Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. खाजगी जागेवेली अनधिकृत घरां कायदेशीर करपाक सरकारान नवो कायदो पास केल्लो. मात ऑर्चर्ड आनी लागवडीचे जमनीचेर आशिल्लीं घरां कायदेशीर करपाक टीसीपीचे नेम आड येताले. ते खातीर सरकारान सोमारा कॅबिनेटान लागवडीची आनी ऑर्चर्ड जमीन इको सेन्सिटीव झोनांतल्यान भायर काडपाचो निर्णय घेतलो. आयची कॅबिनेट जाली. कॅबिनेटाक दोन डिसिजन आशिल्ले. एक, आमी रेग्युलरायझेशन ऑफ हावजीस आहा पळय न्ही रे, ताका पयलीं जी हें एग्रीकल्चर, ऑर्चर्ड ही सगळें इको सेन्सिटीव झोन टून आशिल्लें, ताका लागून ते रेग्युलरायझेशन हावजीस जावपाची बंद उरलेली. ती करपा खातीर इको सेन्सिटीव झोन टूंतल्यान काडल्या आनी रेग्युलरायज करपा खातीर तांकां ओके केल्या, क्लियर कट दिलो. त्या खातीर जवळपास 12 ते 13 हजार जे फायली पेंडींग आसा, म्हाका दिसता त्यो क्लियर जातल्यो, which is people friendly जातल्यो. दुसरें आसलें ते फॉर the government project आमकां कन्वर्जन सनद आनी हाका पयशे भरचे पडटाले. म्हणजे one department wants to pay for the other department. सगळे, even though for the municipality आनी पंचायत हाच्या खातीर सुद्दां जे पयशे भरचे पडटाले पळय न्ही डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट, हे कॅन्सल केल्या आनी डायरेक्ट ती कन्वर्जन फीज भरिनासतना ताका परमिशन दिवप, जेणे करून प्रोजेक्ट फास्ट ट्रॅक जातले. बरेचशे फावटी प्रोजेक्ट जे आसा ती कन्वर्जन फीज भरपाकूच दोन दोन म्हयने, तीन तीन म्हयने उरता. ही दोनूच डिसिजनाच्या कॅबिनेटान. आतां मेरेन सरकारा मुखार लागवडीच्या आनी ऑर्चर्ड जमनीचेर आशिल्लीं घरां कायदेशीर करूंक 13,000 अर्ज आयल्यात. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार.